Like, subscribe and get notified. Social activist Sanjay Berde has attacked the Pramod Sawant government for allowing another 112-meter casino in the Mandavi. Standing at the site, he pointed out that dredging was going on in the Mandavi river and after the people of Race Magos rejected the casino. He said Goa is being sold to Delhiwalas and roady elements. आज हांगा जे ड्रेजिंग चालू आसा हे हांगा आमचे रेईस मागूस जे आमचे भाव पंचायत एरियेन ते लोकांनी तांकां ते कजिनो व्हडले वेसल 100 मीटर येवपाचे आसा ताका ऑब्जेक्शन हाडला म्हणून आतां हेंच्यांनी नवी टॅक्टीस काडली की हांगा जे स्पॉट जो आसा इम्पॉर्टंट स्पॉट ऑफ गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हे खवटे कडेन आसा थंयसरले हॉटेल मिरामारचे रेजिडेन्सी ते फंडान घातले गोंयकारांक ते कोणाक तरी दिले आतां हे बरे जे आमचे स्पॉट जे आसा हे कजिनोवाले हांकां दिल्लेले आसा एका टायमार मनोहर पर्रीकर सांगतालो कजिनो मागीर घुस जायंगे म्हणून त्या मनोहर पर्रीकराचो हांकां उगडास करून दिता आयज गोंयचो सीएम सांगता ऑपोजिशन बेश्टेच आटी मारता खंयच्या प्रोजेक्टाक कोण घुसलेले आसा हे दिल्लीवाले गुजराती मारवाडी रंगा बिर्ला का कोण म्हाका एक सांगा पळया रंगा का बिर्ला आसा ते घुसलेले आसा ते हांगा सगळे बरे वस्तू गोंयकारांचे जर तूं दिताय जाल्यार तुमच्या अकलेचेर तूं म्हणटा तूं अक्षरशः म्हणटा तुमच्या अकलेचेर तुमी येतात हांगा दादागिरीन आयज आपणाक जाय तशें वागता नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक हांव विचारून करता आनी गोंयच्या सीएमाक आनी बीजेपी वांगडा जे MLA आयज आसा तांकां विचारून करता